नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. फाल्यां जावपी G7 शिखर सभेत वांटो घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज इटलीच्या आपुलियाक भेट दिवपाक भायर सरतले. भाजपा फुडारी पेमा खांडू आयज अरुणाचल प्रदेशाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला तांच्या नवी दिल्लींतल्या निवासस्थानार कुवेतांतल्या उज्याच्या दुर्घटने विशीं काल नियाळ बसका जाली. भारतांतली किरकोळ चलनवाड मे 2024 4.75% पावल्या. फाटल्या वर्सात ही सगळ्यांत उणी दर आसा. फुडले 3 ते 4 दीस उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, बिहार आनी झारखंडच्या कांय वाठारांनी उश्णताय ल्हार ते खर उश्णताय ल्हाराची स्थिती चालू उरतली असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. खेळांत ICC दादल्यांचे T20 संवसारीकरण क्रिकेटांत काल राती जाल्ल्या खेळांत भारतान अमेरिकेक 7 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. फाल्यां जावपी G7 शिखर सभेत वांटो घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज इटलीच्या आपुलियाक भेट दिवपाक भायर सरतले. भारताक ह्या शिखर परिशदेंत संपर्क देश म्हूण आपयला अशें नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना विदेश वेव्हार सचीव विनय क्वात्रा हांणी सांगलें. सेगीत तिसऱ्या कार्यकाळा खातीर कार्यभार हातांत घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची ही पयलीच विदेश भोंवडी आसतली. G7 शिखर सभेत हजर आशिल्ल्या हेर संवसारीक फुडाऱ्यां कडेनय भारता खातीर तशेंच संवसारीक दक्षिणेच्या म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर संवाद सादपाची ही भेट आसतली अशें तांणी मुखार सांगलें. शिखर सभेच्या निमतान प्रधानमंत्री मोदी G7च्या फुडाऱ्यां कडेन द्विपक्षीय बसका घेतले. तशेंच प्रधानमंत्री आपल्या इटालियन संपदस्थ जियोर्जिया मेलोनी हांच्या कडेन द्विपक्षीय उलोवप करतले. भाजपा फुडारी पेमा खांडू आयज अरुणाचल प्रदेशचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. इटानगरांतल्या दोरजी खांडू अधिवेशन केंद्रांत सकाळीं 11 वरांचेर हो सोपूतविधी सुवाळो जातलो. पेमा खांडू हांणी काल सांजवेळार राजभवनांत राज्यपाल लेफ्टनंट जनरल KT पलनायक हांकां मेळून नवें सरकार घडोवपाचो दावो सादर केल्लो. उपरांत राज्यपालान तांकां नवें सरकार घडोवपाक आपयलो. हाचे आदीं काल केंद्रीय निरीक्षक रविशंकर प्रसाद आनी तरुण चुग हांच्या हाजिरेंत अरुणाचल प्रदेश भाजपा विधीमंडळ पक्षाचे फुडारी म्हूण पेमा खांडू एकमतान वेंचून आयले. सोपूतविधी सुवाळ्याक केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा आनी पक्षाचे सरचिटणीस BL संतोष हजर रावतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला तांच्या नवी दिल्लींतल्या निवासस्थानार कुवेतांतल्या उज्याच्या दुर्घटने विशीं काल नियाळ बसका जाली. कुवेतांतल्या मंगाफ वाठारांतल्या कामगार रावतात त्या केंद्रांत जाल्ल्या उज्याच्या ह्या दुर्घटनेत सुमार 40 भारतीयांक मरण आयिल्ल्याचे आनी 50 वयर जखमी जाल्ल्याची माहिती विदेश वेव्हार मंत्रालयान दिल्या. प्रधानमंत्र्यांनी ह्या घडणुकेचें दुख्ख उक्तायलां आनी मरण आयिल्ल्या कुटुंबा वांगडा आपली सहानुभूती आसा अशें सांगलें. जखमी लोक बेगीन बरे जावपाची प्रार्थना तांणी केली. तांणी शक्य आशिल्ली सगळी मजत करपाचे निर्देश दिल्यात. विदेश वेव्हार मंत्री राज्यमंत्री कीर्तिवर्धन सिंग हांकां बेगोबेग कुवेतांत वचून मदत उपायांचेर देखरेख करपा विशींचे निर्देश प्रधानमंत्र्यांनी दिल्यात. मरण आयिल्ल्या भारतीय नागरिकांच्या कुटुंबाक प्रधानमंत्री मदत निधींतल्यान 2 लाख रुपया दिवपाची घोशणाय प्रधानमंत्र्यांनी केल्या. 18व्या लोकसभेचे पयले अधिवेशन ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेक जातले. अधिवेशना वेळार नवनिर्वाचित सदस्यांचो सोपूतविधी आनी लोकसभा सभापतींची वेंचणूक जातली. लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे अभिभाशण जातले आनी उपरांत ह्या अधिवेशनात ताचेर चर्चाय जातली. राज्यसभेचे अधिवेशन ह्या म्हयन्याचे 27 तारखेसावन सुरू जातले. हे अधिवेशन फुडल्या म्हयन्याचे 3 तारखेक सोंपतले. संसदीय कामकाज मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सोशल मिडिया पोस्टात ही म्हायती दिल्या. देशांतल्या लोकांनी निर्णय घेतला आनी आतां खासदारांनी देशाची सेवा करपाक जाय अशें रिजिजू हांणी म्हळां. 140 कोटी भारतीयांच्यो आकांक्षा पुराय करपाक चर्चा, वादविवाद आनी संदेश दिवपाक संसद ही योग्य माची आसा अशें ताणें मुखार म्हळें. भारतांतली किरकोळ चलनवाड मे 2024 4.75% पावल्या. फाटल्या वर्सात ही सगळ्यांत उणी दर आसा अशें सांख्यिकी आनी कार्यावळीची अंमलबजावणी मंत्रालयान जाहीर केल्ल्या आंकड्या प्रमाण दिसून येता. फाटल्या एप्रील म्हयन्यांत गिरायक दर निर्देशांक CPI चलनवाड 4.83% आशिल्ले. फाटल्या म्हयन्याचो किरकोळ चलनवाड दर मे 2023 उपरांत सगळ्यांत उणो आसा. तशेंच हो दर मार्च 2024 सावन सेगीत 3 म्हयने 5% सकयल आसा अशी माहिती दिल्या. अन्न आनी इंधन सारकिल्ले अस्थिर घटक आसपाव नाशिल्लो गाभो चलनवाड दर आतां सगळ्यांत उण्या पावण्यार 2.97% पावला. दुसरे वटेन अन्न आनी पेय पदार्थांची चलनवाड 7.87% स्थिर आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. अंदू एप्रील म्हयन्यांत देशांतल्या उद्देगीक उत्पादन निर्देशांक IIP फाटल्या वर्सा एप्रील म्हयन्याच्या तुळेंत 5% वाड जाल्या.
एप्रिल 2023 वर्सा उद्देगीक उत्पादन दर 4.6% आशिल्लो. सांख्यिकी आणि कार्यावळ अंमलबजावणी मंत्रालयाच्या आंकड्याप्रमाण एप्रिल 2023च्या तुलनेत एप्रिल खंड क्षेत्रांतलो वाडीचो दर 6.7% चड आसा. उत्पादन क्षेत्रात 3.9% वाढ जाल्यार वीज क्षेत्रात ह्या काळात 10.2% वाढ जाल्या. गिरायक आधारित वर्गीकरणाचेर आधारीत हे वाडीची 3 मुखेल कारणां म्हळ्यार प्राथमीक वस्तू, मुळाव्यो साधन सुविधा क्षेत्रांतल्या उत्पादन वस्तू आणि गिरायक टिकाऊ वस्तू जाल्ली वाढ. पूण औद्योगिक उत्पादन वाढ दर म्हयन्याच्या आदाराचेर 3 म्हयन्याच्या निच्चांकी पातळीचेर आयल्या. मार्चात 5.4% आनी फेब्रुवारी 2024 5.6% तुलनेत IIP 5%चेर घसरला. हालींच जाहीर जाल्ल्या जागतीक बँकेच्या अहवाला प्रमाण फुडले 3 आर्थीक वर्सां 6.7% स्थिर विकास दरा सयत भारत संवसारांतली सगळ्यांत वेगान वाडपी अर्थवेवस्था उरतलो. मजबूत देशांतर्गत मागणी, गुंतवणुकीची वाड हाका लागून ह्या मजबूत वाडीक चालना मेळटा. दुसरे वटेन अंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी म्हळ्यार IMFन हेच्या आदींच 2024-25 वर्सा खातीर भारताच्या वाडीचो अदमास 6.5% वयल्यान 6.8% मेरेन वाडयलो. हो मजबूत देशांतर्गत मागणी आनी काम करपी वयो गटांतल्या लोकसंख्येच्या वाडीचेर आदारीत आसा. मजगतीं वर्ल्ड इकॉनॉमीक फोरमान आयज जाहीर केल्ल्या ग्लोबल जेंडर गॅप इंडेक्सा प्रमाण भारत 2 सुवात्यो सकयल घसरला जाल्यार आयसलँडान आपली अव्वल सुवात राखून दवरला. भारत 129व्या सुवातेर आसा. दक्षिण आशियांत बांगलादेश, नेपाळ, श्रीलंका आनी भूताना उपरांत भारत 5व्या सुवातेर आसा आनी पाकिस्तान सगळ्यांत निमणे सुवातेर आसा. पूण घट आसूनय भारतांत माध्यमीक शिक्षण, नोंदणी आनी राजकीय सशक्तीकरणात मजबूत लैंगीक समानता दर्शयल्या. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 3 ते 4 दीस उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, बिहार आनी झारखंडाच्या कांय वाठारांनी उश्णताय ल्हारा ते खर उश्णताय ल्हाराची स्थिती चालू उरतली असो अदमास उक्तायला. तशेंच ह्या काळात उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, जम्मू विभाग आनी ओडिशा ह्या कांय वाठारांनी उश्णताय ल्हाराचो प्रभाव आसतलो अशें हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 3 दिसांत उदयन भारताच्या चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावचो ना अशें हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 2-3 दिसांत नैऋत्य मान्सून पावसा खातीर ओडिशा, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश आनी वायव्य बंगालच्या खाडीत फुडें सरपा खातीर हवामानाची परिस्थिती अनुकूल आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. फुडल्या 4 ते 5 दिसांत उप हिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी ईशान्य भारताचे व्हड ते खूब व्हड पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. काल दिल्लीत चडांत चड तापमान 44.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. ICC दादल्यांच्या T20 संवसारीकरण क्रिकेटात काल न्यूयॉर्कांतल्या नासाव काउंटी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदानार जाल्ल्या खेळांत भारतान अमेरिकेक 7 गड्यांनी हारयले. ह्या जैताक लागून भारतान अ गटात एक खेळ बाकी आसतना सुपर 8 पात्रताय मेळयला. पयली फलंदाजी करतना अमेरिकेन 110 धांवड्यो काडल्यो. भारता वतीन अर्शदीप सिंगान 4 गडे बाद केले. अमेरिके खातीर नितीश कुमारान सगळ्यांत चड 23 बॉलांचेर 27 धांवड्यो काडल्यो. 111 धांवड्यांच्या मोखीचो फाटलाव करतना भारताची सुरवात वायट जाली आनी जलद गोलंदाज सौरभ नेत्रावळकरान विराट कोहलीक 0 आनी रोहित शर्माक 3 धांवड्यांचेर बाद केले. पूण सूर्यकुमार यादवाचो अर्दशतक आनी शिवम दुबे हांचे वांगडा केल्ल्या भागीदारी वरवीं भारतान जैत जोडले. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. फाल्यां जावपी G7 शिखर सभेत वांटो घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज इटलीच्या आपुल्याक भेट दिवपाक भायर सरतले. भाजपा फुडारी पेमा खांडू आयज अरुणाचल प्रदेशाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला तांच्या नवी दिल्लींतल्या निवासस्थानार कुवेतांतल्या उज्याच्या दुर्घटणे काल नियाळ बसका जाली. भारतांतली किरकोळ चलनवाड मे 2024 4.75% पावल्या. फाटल्या वर्सात ही सगळ्यांत उणी दर आसा. फुडले 3 ते 4 दीस उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, बिहार आनी झारखंडच्या कांय वाठारांनी उश्णताय ल्हार ते खर उश्णताय ल्हाराची स्थिती चालू उरतली असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी खेळांत ICC दादल्यांच्या T20 संवसारीकरण क्रिकेटात काल राती जाल्ल्या खेळांत भारतान अमेरिकेक 7 गड्यांनी हारयले. इतल्यान हें राष्ट्रीय खबरापत्र सोंपलें.